Hi friends, I am Antush Braganza from Goa. आज हांव तुमकां दाखयता एक मनशाचो फोटो हा. तुम्ही ताका वळखता जाल्यार सांगा म्हाका. वळखता जाल्यार सांगा. पहिले मरे हो जावन आसा आमचो बाब मारियोस, जाका आमी सगळे वळखतात, जाका सगळे म्हणटा गोंयचो फेस्ताकार. आनी ताका आमच्या गोंयान आनी इंडियेनूच न्हू, थ्रू आउट द वर्ल्ड वळखतात. सारको सगळे वळखता ताका. कोणूच ताका वळखनासतना गोंयचो फेस्ताकार म्हणप म्हणजे सगळे वळखता ताका. आनी ताका गोंयचो फेस्ताकार कित्याक म्हणटा, जी पळय सगळीं फेस्तां जाता न्हू, सगळीं तो आमची आदली परंपरा दाखयता. जशें पळय पातोळ्यांचें फेस्त, पणसाचें फेस्त, आंब्याचें फेस्त, दुसरे शिरवयो, पातोळ्यो आनी दुसरे पुडे आनी भाकऱ्यो सगळे तितल्यान न्हू. तशें डिफरंट टायप ऑफ जेवणां आमची गोंयची. ब्रेस्ताराचे आमचे पिलेन चर्चीच्या आदरार 5 ते 8 पासून ते लायते सगळे येतात जेवण, सगळे विकपाक जेवण आपले जे आमचे चडशे गांव भाव आनी भयणी त्यो बरें सगळे डिफरंट टायप. क्रिस्तांवूच म्हणून न्हू, हिंदू पासून आपल्याक लायता चिकन शाकोती, मटन आनी रोस आनी आंबाड्यांचें साशेल आनी डिफरंट टायप ऑफ हे. ते तुमी येवचें केन्नाय फ्री आहा तेन्ना. पण हांव हो पळया न्हू आमचो गोंयचो फेस्ताकार, तो सामको फामाद तो, आनी तो आमची आदली परंपरा दाखयता. तशेंच आमची ही डॉक्टर लीन दाखयता तुमकां. शी इज व्हेरी हायली क्वॉलिफायड डॉक्टर. तरी आसतना ती आपणाचो टायम घेवन कशी आमकां आमच्या प्रोग्रामांनी वांटो घेता आनी दे आर ऑर्गनायझींग दीस. आनी इतली हायली क्वॉलिफायड म्हण ती सरप्रायज जाता. तुमी ती कोंकणी उलयता, इंग्लीश उलयना, अशें कोंकणीन उलयता. दॅट इज व्हडलें सामकें आमकां बाग कशें कोंकणी उलयता. येदी व्हडली हायली क्वॉलिफायड डॉक्टर. आनी ती हेच्या फाटल्यान सगळे तो सपोर्ट करतात, सगळे हेका दाखयता तुमकां. आनी तिसरो जावन आहा तो आमचो बाब प्रकाश कामत, सिनियर जर्नलिस्ट. दिस मंथ 3 वरांचेर तेणे प्रोग्राम ऑर्गनायज केला. ते आमचे बाय डॉक्टर लीन, गोंयचो फेस्ताकार, आनी प्रकाश कामत बाब तेणी ऑर्गनायज केला. सांजवेळा 22nd, एक्चुअली सांजवेळा 24th, बट दे आर ऑर्गनायझिंग ऑन 22nd ऑफ दिस मंथ 3 o'clock इन फार्मसी कॉलेज पेंजीम. सगळ्यांनी तुम्ही येवचे हांगा. प्लीज हांव रिक्वेस्ट करता, सगळ्यांनी तुम्ही येवचे आनी आमची गोंयची परंपरा दाखोवची. व्हडले धाकटे मोठेपण तें घेवन रावनाका. आमी सगळे दाखोवया आमी सगळे गोंयकार म्हणून. हिंगा मोठो तूं व्हडलो तें करचें न्हू बाबा. आमी गोंयकार म्हणून दाखोवया, कित्याक आमची गोंयकारांची आयडेंटिटी खूब उणें जायत वयता. देखून हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता, सगळ्यांनी तुम्ही 22nd ऑफ दीस मंथ 3 वरांचेर फार्मसी कॉलेजीन येवचे. आनी तुंय जेवणूय आसतलें, तुमी जाय थंय जेवण तुमी विकतें घेवन जेवपाक जाता. हांव सांगता फकत चेडवां आनी बायलांक पासून सांगता, रिक्वेस्ट करता. भुरगीं तशीं जाणटीं, ह्या टायमार तुका भुरगीं जाणटीं ते पळोवपाचें ना. ह्या वखदार फकत आमी चिंतपाचें आमी गोंयकार म्हणून. भुरगीं जाणटीं सगळीं एक आमी गोंयकार म्हणून. तो हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या बायलांक आनी चेडवांक, भिवपाची कांय गरज ना. हांव CM न्हू हा. टॉयलेट बरें आहा, भिवपाची कांय गरज ना. टॉयलेट वा सगळें बरें आहा. तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता, ए पर्सन ऑफ डिसेबिलिटी पळय आहा न्हू, तेंचे कोण तुमचे फ्रेंड्स आहा, तुमचे कोण आहा जाल्यार तेंकांय हाडचे हिंगा. कित्याक तेंचेय लायफ न्हू. देवान आमकां बरें लायफ दिलां पळय, पूण तेंचें लायफ कितें. वी हॅव टू थिंक देअर लायफ. लेट देम एन्जॉय दीस वर्ल्ड. लेट देम एन्जॉय दीस वर्ल्ड, वॉट एवर दीस फंक्शन्स. देखून तेंकां कोणाचे तुमचे फ्रेंड वा कोणा तेंकांय हाडचे. इवन आमचो प्रकाश बाबा तेणी अरेंजमेंट केला, ते व्हीलचेअराचो अरेंजमेंट केला. भिवपाची कांय गरज ना. हांव CM न्हू, पूण टॉयलेटूय बरें आहा आनी देखून लेडीजांक कांय प्रॉब्लेम ना. तुमी येवचें. तशेंच हांव मागता आमचे तियात्रीस भाव, प्लीज. हांव जाणा तुमी सामके बिजी म्हणून, कित्याक एक तियात्र रातचो जालो, दुसरे दीस सामके तुमी टायर्ड आसता. आय अंडरस्टँड युअर सिच्युएशन, पूण कितें आहा, 1-2 वरां तुमी काडून येवचे. आनी आयज तियात्रिस्तांकूच लागून आमची गोंयची भास, गोंयची परंपरा आनी आमची कोंकणी भास वयर सरलेली आहा. कित्याक आमच्या तियात्रिसांनी गोंयची भास उबारून दवरल्या, तेंकाच लागून आमची कोंकणी भास वयर सरलेली आहा. देखून सॅल्यूट करता सगळ्या तियात्रिसांक.
80% आमच्या तियात्रिस्तांनी कोंकणी भास वयर काढलेली आहा. तशेंच 20% आमच्या पाद्रींनीय केलेले आहा, मीस सांगून सेर्मांव सांगून. देखून हांव रिक्वेस्ट करता पाद्रींनी येवपाचें. तुमी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता फ्री येवन एक सांजे आमची परब आमी बरी हें करया थिंगा गाजोवन आनी दाखोवया आमी गोंयकार म्हणून एकठांय जावया. दुसरें हांव तियात्रीस भावांक रिक्वेस्ट करता प्लीज प्लीज कशे भाशेन एक 2 वरांक तुमी येवचे, एटलिस्ट 1 वराक येवचे 3 ते 4 फार्मासी कॉलेजीन ऑन 22 पेंजीम फार्मासी कॉलेजीन आनी तुमी दाखोवचें तुमचें. आनी एक पोन्नी कांतारां म्हणची न्यू न्हू पोन्नी तुमी कांतारां म्हणून तें गाजोवचें सारकें पोन्नी कांतारां म्हणून. आनी कोण गिटारां घेवन येताले गिटारूय हाडल्या जाता आनीक मजा येतली. तशेंच कोण घुमटां घेवन येयला तेंय हाडल्या जाता आनीक मजा येतली. पूण वन थिंग घुमटां हाडटा जाल्यार ते मॉनिटर लिझर्डाचे तें लेदर आहलेले हाडनाका कित्याक तें बॅन आहा गव्हर्मेंटान बॅन केलां तें. बेश्टी सादी घुमटां हाडल्या जाता आमचे गिटारूय हाडल्या जाता आनी तुमी येवन एक सिंगींग करचें एक व्हडलो आमचो प्रोग्राम करचो आनी दाखोवची आमची गोंयची परंपरा फुडें. कित्याक ह्या फुडें आमची परंपरा काबार जातली रे. अशें तर आमी कोन्ना आनी आतां तर आमी आमची परंपरा जिवी दवरना न्हू जाल्यार ह्या फुडें आमची परंपरा काबार जातली. आनी आमचे फुडले पिळगेक तें पळोवंक पासून मेळचें ना आमी कितें जातालें कशें जातालें सांजेवांक कसो जातालो इंत्रुस कसो जातालो फेस्तांक खंय जातालें कांय. Come on,